संबंध मनुष्य जीवनाचे अकाउंट म्हणजे लेखाचार केलेली फक्त दोन होता, पाप आणि पुण्य. हाच्याशिवाय कसले उरना. पाप कार्यानिमित्त अधोगती आणि पुण्यकर्मानिमित्त ऊर्ध्वगती अशी मनुष्यात प्राप्त जाता. तात्पर्य इतल्याची पुण्याशिवाय कसले मनशाक मेळना. पण प्रत्येक क्षण आपण पुण्य संपादन कसे करते ते विचार करता. पुण्य संपादने अनेक मार्ग असतात. दान धर्म परोपकार मनुष्यत्व आराधना जपतप अनेक विधाने पुण्य संपादन करते काम साध्य असा. जाल्यार हें पुण्य कोणाक नाकाजे पुरो पापकर्मांत मिळत असाचे. सो कॉल्ड लग्झरियस कम्फर्टेबल लायफ म्हणटा पळय ते मुखार खंय वचूं अधोगती वच म्हण आमकां ती कल्पना ना. सो मनुष्य पुरा धार्मीक विधीक नेग्लेक्ट करून घेवन आतां उदाहरण जर घेतल्यार मुंज म्हणा की हें म्हणा शोध जास्त जाले विधी कोणाक इंट्रस्ट ना. इवन तातलो वटू कोण म्हणटा आमी तो म्हगेलो फोट येतके पळय तो मेनूक तो बसता चेडलो बसता. आय हॅव सीन. म्हाका ते पयलीं जावपाक ना ताका इज नॉट इंट्रस्टेड इन मुंजी एट ऑल. मुंजी कोण कसलें प्रयोजन ना. सिमिलरली आतां तुमकां ग्रह प्रवेश म्हळ्यार गण होम म्हळें कोणाक इंट्रस्ट ना बट आमकां कितलें जाता म्हणून जाता तितलें बेगीन जावका म्हणटा तो. बेटर नॉट टू डू इट. सो मनपूर्वक जर करना तेबा पावना तें. सो खंयची विधी करतना शास्त्रोक्त मनपूर्वक टोटल इन्वॉल्वमेंट आमगेलें उरता. सो आज हें तुमी बेसीक ट्रूथ म्हणटा बेसीक फिलॉसॉफी हॅव टू रियलायज की विदाउट पुण्य मेरिटोरियस डेट्स आय डोंट गेट एनीथिंग. म्हणून पुण्य संपादन तुम्ही पैसे कमावचे नाही. अलॉंग विथ दॅट तुम्ही पुण्य संपादन करता. पैसे जाय आमकां जिवना पैसा विदाउट मनी यू कॅनॉट डू. बट एट द सेम टायम परलोकाक आमकां जेवचे पुण्य पैसे येना आमगेले. सो इहलोकाक पैसो परलोकाक आमकां पुण्य संपादन दोन्ही आमी करता. जाल्यार हें पुण्य संपादन करता आसल्यार अनेक प्रकार सांगिल्ले आसता का. एक म्हळ्यार तुमकां दान धर्म परोपकारां पर सांगिल्लें आसा. तांत आनीक श्रेश्ठ मार्ग सांगे म्हळ्यार पुस्तक ज्ञान. खंयचें दान पुस्तक ज्ञान म्हणजे लिटरेचर रिलेटेड टू गॉड. उदाहरण जाल्यार गुरुचरित्र आतां आमकां कोण माणूस आसा माळचरित्र भगवद्गीता असं पुरो आमी दान करता. आतां एक भगवद्गीता जर गेल्यार इट इज इक्वलंट टू क्रोर्स ऑफ रुपीज. तो मनीस चेंज जाता. 1 कोटी रुपये जाल्यार मनीस चेंज जायना बट भगवद्गीतेन चेंज जाता तो. तशें जाता माणसाचें चरित्र. एक चरित्र आसल्यार पुरो ताका कॉन्फिडन्स इट्स अ ग्रेट एसेट फॉर हिम. ताच्यान ताका भक्ती संपादन जाता. कुलदेवाचो प्रेम ताका वाडटा. सो तुमी अनेक प्रकार दानांत हें एक प्रायमरी दान म्हूण लेखता तुमी. कशें लेखा म्हळ्यार दॅट जाल्यार तेचें तुमी ज्ञान प्रसार करा. कित्याक ज्ञानात तितलें श्रेश्ठ आनी खंयचें ना. भगवद्गीता कृष्णान म्हणलें आसा दॅट इज नथींग ऑस्पिशियस दॅन द नॉलेज. आनी आज आमगेलो पुरा प्रॉब्लम बिकॉज ऑफ इग्नोरन्स. ज्ञान ना म्हणून पुरो आमगेलो आदी प्रॉब्लम. सो ज्ञान प्राप्तीक तुमी प्रयत्न करता तें स्प्रेड करता. सो आज डेफिशियन्सी आमगे जर आसली कमीपण जर आसल्यार हेंच कमीपणाचें खंयचें ज्ञान. सो इफ यू सी नाव 98% ऑफ द पॉप्युलेशन इज इग्नोरंट. आणि ज्ञान म्हणटा इट हॅज बिकम द प्रॉपर्टी ऑफ ओनली 2% ऑफ द पीपल. ब्राह्मण म्हणटा आमी. आतां यू टेक द टोटल पॉप्युलेशन ऑफ अवर कंट्री. ब्राह्मण पॉप्युलेशन कितलें 2%. हे पुरा येयला तांतू ऑल टायप्स ऑफ ब्राह्मण येयला तांतू नॉर्थ इंडिया ह्या ब्राह्मण त्या ब्राह्मण पुरा मेळून 2%. आणि रिमेनिंग कितलें आसा 98% इन्क्लुडींग ऑल अदर कम्युनिटीज अँड फिमेल. आता ज्ञान म्हणटा आमी वी आर डिप्रायवींग 98% ऑफ द पीपल. म्हळ्यार बायलांना वाचना बायलांनी जप करचेना तांणी हें वाचना ताणें वाचना विद्वान वाचना. सो 98% आर नॉट डुईंग एनीथींग अबाउट दॅट प्रोग्रेस आनी खाली 2% दॅट मिसलिडींग द पीपल. म्हणून कशें करता म्हळ्यार when majority is denied you see that it is accessible. आमी कशें करता म्हळ्यार everybody should get.
आनी परमात्म्यान कोणा भेदभाव ना. देवान खंय सांगलें की बायलांनी वाद न्हय म्हणून? यू टेल मी. देवान खंय सांगलें देवान बायलांनी वाद न्हय म्हणून? विधवान वाद न्हय म्हणून खंय तरी सांगलें की? एटलिस्ट आय हॅव नॉट कम एक्रॉस. चेडवान वाद न्हय, ह्या जातीन वाद न्हय, तें खंय देवान सांगिल्लें ना. सो दॅट फॉर वॉट यू शूड डू. तुमकां भक्ती भावनेक दॅर इज नो डिस्क्रिमिनेशन. ताका लिंग भेद ना, मेल फिमेल कांय ना, एज बॅरियर ना, कास्ट बॅरियर ना. एवरीबडी हॅज गॉट द फ्री एक्सेस. जाल्यार आजून कितें जालें? आमकां निमित्त जालें, आमी वाचचें न्हय. कोण भटान सांगलें? तुमकां वाचचें ना? कोण सांगलें? भटान सांगलें. ऑर मे बी पुरा कडेन भट हाडचें ना. आतां कितें जाता? तुमकां नाका जालें बिकॉज यू डोंट वॉन्ट टू डू इट. तुमी कांय म्हणल्यार ताण नाका म्हणलें आमकां, हाड नाका म्हणलें म्हणून. जाय जाल्यार आसलें तुमी कोण आयकता की पळय. आतां भटान जेवं नाका म्हणल्यार आयकता की तुमी? म्हाका भूक लागून जेवचो म्हणटा तशें ती तुमकां जाय जाल्यार. आतां भूक खंयच्यान? ज्ञान भूक ना तुमकां. पोटा भूक आसा ती ज्ञानाची भूक ना. सो ते ज्ञाना भूक तुमगे लागीं निर्माण जावका. सो तुमी आदी कशें तरी करून घेवन परमात्मा लागीं रिलेशन डेवलप करता. डोंट ब्रिंग द बॅरियर्स, डोंट क्रिएट द हर्टल्स, डोंट क्रिएट द बॅरियर्स. आज आमी कितें जालें की म्हळ्यार डोंट कम, डोंट एंटर हियर, थंय हात लावं नाका, हांगा हात लावं नाका. सो आमगेलो देव प्युअर आसा, एनीबडी कॅन टच. आमगेलो देव कोणाक दूर करना. म्हण तुमी आतां निर्भयान देवाक लागीं वचा, तुमी गॅप दवरनाका ती. ताणें कितें जालें? तुमी कितू गॅप दवरता तितू दूर जाता देवा लागीं. सो ट्राय टू कम क्लोजर टू द गॉड. म्हण तुमी हें पळयत मेल फिमेल, एज फॅक्टर, कास्ट फॅक्टर, रिजन फॅक्टर, ऑल दीस यू थ्रो आउट. म्हण विवेकानंदान कशें म्हळें की म्हळ्यार हें जर मेजॉरिटी लोकांक जर एक्सेसिबल ना, आय डोंट वॉन्ट दीस रिलीजन. A religion which cannot appeal to the masses, a religion which is not accessible to the majority. म्हणून I said 98% म्हणून. What is the use of this religion? म्हणून आतां ही धर्म प्रचार जबाबदारी आमगेले पुरा लोकांक आसा. खाली गुरून करचें न्हय, ते खाली भटान करचें न्हय. एवरीबडी इज रिस्पॉन्सिबल, एवरीबडी हॅज गॉट द शेअर, एवरीबडी हॅज टू शोल्डर द रिस्पॉन्सिबिलिटी. प्रत्येक लोकांनी ती जबाबदारी घेवका. सो आजी देवाल अद्भुत लिला म्हणटा न्हय. Everywhere we see, in everyone we see. At Konal, then what I see is God only, how God is working through you. In every incident I see God, what power is, His power is working. Now that you should see, you should develop that of sense now. तर प्रत्येक मनशाला की तुम्ही देव हागेले कशें काम करूं शकता, देव पळय कशें प्रत्येक एक्टिविटीत ही हिमसेल्फ इज टेकिंग पार्ट. सो डोंट थिंक दॅट आय एम द डुअर. Actually, कोण करता की म्हळ्यार God is getting the things done through us. Who is getting the things done? God is getting, He has made you instrument. So I'm for the devil instrument. And we should be thankful, grateful to the God because He has given us opportunity. देवान आमकां एक opportunity दिल्या सर्व करच्याक. सो देवा बरोबर कोणी संबंध डेवलप करचें, experiences miracles, experiences power, everywhere and everyone, every action, then you should appreciate. I think most of us have now appreciated. To some extent we have understood what is God's power, not totally. But totally कोणाला साध्य नाही. Who is God? Nobody has known so far. देवाल कसं चमत्कार, nobody knows it. But some extent we know that God is great. Beyond this we don't know anything. देव होड, देव पुरा भंय आसा पुरा. But देवाले भंय नाही, प्रेम येऊ का? आता अवसला भंय आस की प्रेम आस तुमका? अवसला भंय आस की प्रेम आसा? प्रेम आस न्ही. आनी देवाला भंय कसं जालें तुमकां? सो देव प्रेम मूर्ती न्ही देव. सो डेवलप दॅट टायप ऑफ फिलींग की देवा लागीं आमी भंयान वचचें न्हय, प्रिचेन वचका. आतां भंय कितलें आसता म्हणल्यार तुमकां बिकॉज यू हॅव गॉट गिल्टी मायंड. पाप प्रज्ञा आसता तुमगे लागीं. पाप केलें म्हण तुमकां देवाला वयचो भंय दिसता. आतां पुलिसा भंय कोणाक दिसता? आमी रस्त्यार वता, पुलिसांक वी डोंट केअर. चोर आसल्यार ताका भंय दिसता कितें पुलिसार बरोबर. सो तशेंच तें कोण क्रायम केलें, कोण पाप केलें ताका चोराक भंय आसता. आनी पुण्यवान कोण आसता ताका इज नॉट एट ऑल स्केर्ड अबाउट द पुलीस ऑर एनी अदर पर्सन. सो आदी ज्ञानेश्वर महाराजान म्हळें कोण करी पुण्याची गणना म्हूण. पुण्याचे अकाउंट हू कॅन कीप म्हूण. तशें आजी तुमी कशें करता की म्हळ्यार अनंत पुण्य प्राप्त करून घेवका. हे मनुष्य जन्म प्राप्त कशें जालें की म्हळ्यार परोपकार म्हणून व्यास मुनीक लास्ट एट द पॉयंट ऑफ डिपार्चर ताका एक क्वेश्चन निमगेलें काय, वॉट इज युअर अल्टिमेट
संदेश टेल मी विदिन 2 वर्ड्स म्हण ताण म्हणके परोपकार पुण्याय परपीडन पापम. ह्या देवानं दोन्ही लक्ष दवरा. तुम्ही कोणाका त्रास देऊ नका, कोणाका पीड करू नका. डोंट ट्रबल एनीबडी, डोंट हार्म एनीबडी. परपीडन आणि परोपकार केन अवकाश मिळतात. ट्राय टू हेल्प द पीपल. आणि देवानं अपॉर्च्युनिटी दिल्या आता. इन दिस टेम्पल गॉड हॅज गिवन अपॉर्च्युनिटी टू सर्व द पीपल. उपकार करा मग. दिस इज नॉट द सेंटर फॉर किती म्हणतात तुम्ही क्रिएटिंग प्रॉब्लेम्स ऑर हॅरेसिंग द पीपल. सो आधी तुमकां दिसतलें परत कसलें वेल्थ फिलॉसॉफी म्हणून इट इज रियलिटी. आफ्टर सो मेनी बर्थ्स यू रियलायज इट. सो आय एम रियलायझिंग नाव आफ्टर सो मेनी बर्थ्स बिकॉज मसला आमकां मातशें जन्म जावंक गेलें. एवरीबडी नोस न्ही. दिस नॉट द फर्स्ट बर्थ वी आर गेटींग. सो अनेक जण नंतर आमकां मनशाक कळटा की हें गॉड इज फायनल and we should try to realize him, we should try to attain him. So Adi, you have got, all of us have got one great task, one mission. Every activity you have to spiritualize. Every opportunity you have to spiritualize. For example, one who is doing business, I am doing God's business. It is for the sake of God. हें देवान म्हाका दिलें व्यवहार. ही जॉब म्हाका देवान दिलें. आय एम नॉट वर्किंग फॉर द एम्प्लॉयर. आय एम वर्किंग फॉर whom? I am working for the God. So now here I am having that philosophy. देवान आमकां एक अवकाश दिला to help the people. So every activity we are spiritualizing. Every action, every activity तुमी कितें करपाक म्हळ्यार that तुमी अध्यात्मीकरण म्हणटा आमी. So like that every occasion you exploit it, you take advantage to help the people. So every opportunity, every occasion, it should be an occasion for serving the people. So एकच तुम्ही एक भावना आसा. Whatever you do, even if you are earning money, तुमगेर एक भावना आसा की म्हळ्यार I am doing God's service. देवाक हांव सेव करता असो फिलींग उरता. आनी when you develop this sense of feeling, मागीर तुमकां दिसता की इदन्न हें गेलें न्हय म्हूण. Nothing is ours now. Now you take this simple example. Today this is my land. Few years back it belonged to whom? Now who has given to us? ताजे पयलीं कोण आशिल्लें? If you go back, originally it belonged to God. Who has created it? It is created by God. No? This is God's property. As much as it is my money. If you take now currency, you have got some money in the pocket. तुम म्हणटा हें नगेल पयस म्हूण. Where from you got? You got from the bank. How the bank got it? Bank got it from some other person. And you travel, you spend करतात. The moment it is that this is my money म्हणटा. मागीर तो कितें कानेक दिता. So his ownership is gone. So like that, even this body is not ours. ही body आमगेली नाही ही. It is rented. God has given to us. आम ताका रेंट दिवका देवाक हे बॉडीक. That best form is that you serve the God and you spread the message. Krishna's manak कितें आसा, Marcel's manak कितें आसा, the philosophy you try to spread to everybody. So now there are two types of achievements for a worldly man. After all, we are born as a human. You are born as a family man. You cannot escape. कुटुंब सोडून वचना, संसार सोडून वचना. संसार पडलेच आमी. But at that same time, संसार is not everything. म्हणून म्हणटा संसार इज ए सिंकिंग बोट. अँड सम ऑफ अस हॅव रियलायज्ड इट. संसार कितें आसा म्हणून आमकां बरें कळ्ळें आतां कशें म्हणून. काय ना म्हणटा पडलें आनी तूं. सो यू हॅव टू स्पेंड द डेज. सो वी हॅव गॉट टू टायप्स ऑफ अचिवमेंट्स. एक म्हणटा आमी लौकीक वर्ल्डली अँड सेकंड इज पारमार्थीक. टू टायप्स ऑफ अचिवमेंट्स हॅव टू डू. एक म्हळ्यार लौकीक टू लिव इन दीस वर्ल्ड अँड सेकंड after the world death there is another world nobody has seen that you will see only after the death. पारमार्थिक. सो आता लौकिक साधन वेगळं असता, पारमार्थिक साधन वेगळे. लौकिक साधन धन पैसे जाय लौकिक. प्रपंचान पळय लाभता जाल्यार इफ यू वॉन्ट टू बाय समथींग जाल्यार वेजिटेबल्स फूड यू हॅव टू पे मनी. For लौकिक worldly life you require money. Secondly, property, land, building, for example. One is money for worldly life, worldly people or family people. Second is property. Third, success. यश म्हणटा की success.
Fourth, fame, kirti. See, we are trying for that. Again, nami hoka. I should become a big man. I should become a famous astrologer. For us, kirti. Then, worldly knowledge. Worldly knowledge. For example, now engineering, become BSc for a worldly knowledge thing. And he degree से उपयोग पढ़ना. When you go to goddess, तो कहते degree निम्गे नाती. This degree won't serve any purpose there. तो म्हणता what have to do with your degree? I am concerned with how much knowledge you have got about me. That you tell. This anybody can do. Any human being can achieve this. तो कहते हैं कंटे BE degree, artificial intelligence, aeronautics science पर कसं लेकर देवा लगो उपयोग ज्ञान. So these are all worldly achievements or the instruments. धन संपत्ति यश कीर्ति यानी प्रापंचिक ज्ञान. After this you have to do. You have to do it, but keep the limit. क्या सर्वस्व म्हणून बस नका तुम्ही. Now concentrate on another side. त्या खंती म्हणाले पारमार्थिक साधन. Different from this world. ते spiritual म्हणतात. Spiritual साधना तंतु पुण्य. एक तुमका पुण्य. I did not explain what is पुण्य. तुमकां गोत असतं पुण्य म्हणे कसं म्हणून गेलो. या सिंपल वर्ड सांगता म्हणे कोणाक मन दुखू नका. कोणाक मन दुख पैसे कोणाक खाऊ नका तुम्ही कळले. ट्राय टू गिव्ह. म्हणतात ते जीवनांचे लेखाचार असतात जीवनांतून. A man should give more than what he has received. So have you got that now this have you received more or you have paid more? Received more. No? Now you think otherwise. Try to give more than what you have received. But आणखी मला फुकट से खाले कोणा म्हणजे भितर चोर नाड लांगा. Don't do that. त्याची किती जात की म्हणजे तुम्ही वाढायचा त्याची लायबिलिटी. ऑलरेडी यू आर इंडेटेड. तुम्ही मस्त लोन घेऊन आले येऊ काले आता लोन कमी करा तुम्ही. सो वन इज पुण्य. सेकंड इज ज्ञान. ज्ञान म्हणजे नॉलेज. नॉट बुकिश नॉलेज. बुकिश नॉलेज हॅज कम इन द फर्स्ट कॅटेगरी. हे स्पिरिच्युअल नॉलेज हांगा आध्यात्मिक ज्ञान. हे खंयच्याक साधन आमकां परलोक जर्नी परलोकांत. थर्ड भक्ती. भक्ती म्हणजे खाली पैसे घालचे पांय पडचे नाही. आता तुमकां आवसो बेर कसं नासता. वॉट यू से आवसूक. भक्ती म्हणटा की प्रेम म्हणटा की. दॅट इज द डिफरन्स नो. प्रेम अँड भक्ती दॅट इज द डिफरन्स. भक्तींत दॅर कॅन बी स्वार्थ. प्रेमांत स्वार्थ ना थंय. आवशेला कोणाक स्वार्थ आसकी. पण आवस चेडूं प्रीत करता. शी डजंट एक्सपेक्ट एनीथींग. तो संपादन कोण म्हाका हांड दितलो. तो म्हाका भांगर कोण दितलो. ते आय शी विल नेवर एक्सपेक्ट. तुम्ही हांड दिता दॅट इज डिफरंट थिंग. बट मदर डजंट एक्सपेक्ट इट. शी वॉट शी वॉन्ट इज दॅट तुम्ही काम करून उरका. यू शूड गेट गुड हेल्थ. तुमकां संतत जावका. आवसून तें डिझायर. सो दॅट इज दॅट भक्ती. भक्ती म्हळ्यार नॉट खाली आरती दाखोवची रुटीन पूजा की सहस्रनाम म्हणचे न्ही. इट शूड कम फ्रॉम द बॉटम ऑफ द हार्ट. ताका आमी प्रेम म्हणटाचे देवा वयली. सो डेवलप द प्रेम नॉट सिंपल भक्ती. भक्ती इज ऑफ डिफरंट टायप. मागीर गुरू. सो गुरू शिवाय आध्यात्मिक प्रोग्रेस जायना आमकां. आतां मातशें तुमी पुराय केलें की ना. पुराय केलें न्ही. पूजा केल्या तुमी केलें न्ही. केलें न्ही पूज परवा लोकांनी केलें. तेन्ना मेळ्ळें की तुमकां. आं कांय मेळना म्हणजे हें मेळ्ळें. हें मेळ्ळें म्हणलें तुमकां सिन्सियर केलें म्हणून देवान तुमचे कडेन हाडून पावयलें आतां. सो तुमकां भक्ती व्यर्थ जायना. इट विल नेवर गोस वेस्ट. इट विल बी रिवॉर्डेड. बट इफ इट इज विथ द इंटेन्स म्हळ्यार इंटेन्स डिझायर. प्रेमान जर केलें देव आनीक सुप्रीम तुमकां दिता देव. ही वील गिव द बेस्ट थिंग्स टू यू. And I am the one who has got the best things in my life because he is great. So Guru and Guru मेळ्ळें ताणें कांय जावं म्हणून ताका. नेक्स्ट सत्संग. द कंपनी ऑफ होली पीपल. द कंपनी ऑफ गुड पीपल नोबल पीपल. थंय सत्संग आमकां मस्त लोकांक मेळ्ळे आसात. जप तप पूजा. पूण आमी करतात नित्य पूजा सत्कर्म दान धर्म.
सो थंय कळ्ळें तुमकां यू शूड कॉन्सन्ट्रेट ऑन वॉट नाव द सेकंड कॅटेगरी पारमार्थिकाचेर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करा आनी फर्स्ट क्लास पळय तें कर का टू द लिमिटेड एक्सटेंट जाय तितलें करचें तें बट सेकंड वयर आसा पळय तें तुमी जास्ती लक्ष दिवका आजी तुमकां आत्मविश्वास म्हूण एक आसा कितले लोकांक तुमगेर विश्वास आसा डबा वयर विश्वास येवचे पयले फर्स्ट यू शूड हॅव कॉन्फिडन्स इन युवर सेल्फ कितले लोकांक आत्मविश्वास आसा आसकी हांगा असलें आसा घरा गेले ना येस थोडे ना फुल ना आं कितले आसा आं 80% साध्य ना 80% ताका मस्त हें करता तुवें खंय गणीत चुकलें थोडें आसा दावका ना तें सोडना गूड डीड्स आसा पळय तेंच आमकां प्रोटेक्शन न्ही आतां आमकां सांग की त्या टायमार वचून कर ते सिबे बट रियल गुण घालचें देवानाची नाही म्हणटा न्ही घोसके तें धैर्य आत्मविश्वास म्हणटा कशी आय कम टू दॅट पॉयंट ओनली नाव फायनली कसं जाता घोसके बट त्याचं तू येणार जाल्यार ते घरा बसल्या मरता येऊन मेले बेटर न्ही ओके युद्ध करना अशें मरचे किंता युद्ध करून मेले बरें ताका श्रेय मेळटा ताका तेच्या पळय घरा बसल्या कसं मेळटा तशें तांकां मागीर कॅसेट आयकचे बट दीस विल नॉट बी दॅट मच इफेक्टीव आनी ती इफेक्ट आसता ताचो इफेक्ट जायना एनीवे सो आत्मविश्वास नाव लागीं तें केन्ना तुमगेलें हें परत जप तप परत जास्त जालें तेन्ना तें येता आतां भंय म्हणटा तुमी विदावट रियलायझींग यू आर टेलिंग दॅट हें आसा तें आसा म्हूण एनीवे असलें वेल एंड गूड आनी सेकंडली स्वाभिमान आसचें ना तुमगेलें स्वाभिमान इज डिफरंट फ्रॉम इगो स्वाभिमान आसचें ना स्वाभिमानात उदाहरण घ्या तुमी आतां तुमकां एक आपूण बायलो मनीस म्हूण तुमी वीक लागतात तुमी डोंट यू हॅव दॅट फिलींग म्हाका करचें आनी म्हाका म्हणटा ते इनहिबिशन्स म्हणटा आमी सॉर्ट ऑफ इनहिबिशन्स सो तुमगेलो अभिमान उरता दॅट आय एम केपेबल आय वील डू इट इज सॉर्ट ऑफ सेल्फ रिस्पेक्ट सो सेल्फ कॉन्फिडन्स टुगेदर वीथ सेल्फ रिस्पेक्ट तें स्वाभिमान म्हणटा आमी इट इज नॉट इगो सो यू आर नॉट इन एनी वे लेसर तुमी उणी खंय ना अशें म्हूण तुमी लेखा येवका आय एम इक्वलंट आय कॅन डू आय एम कॉम्पिटंट अशें फिलींग तुमगेल्या पुरा लागी लागीं येवका सो तुमी केन्ना मातशें सरनाकात तांतू मुखार वता उलात तुमी सो आदी हें पुला करून तुमी पारमार्थीक साधन सांगिल्लें आसा डेवलप द कॉन्फिडन्स डेवलप द सेल्फ कसं म्हणलें हय सेल्फ रिस्पेक्ट डेवलप करा स्वाभिमान डेवलप करा बट तांतू तुमकां कसं जावका म्हळ्यार श्रद्धा अँड पेशन्स दॅट यू हॅव टू डेवलप श्रद्धा अँड ताळमेळ म्हणटा आमी श्रद्धा आनी ताळमेळ हें जावका तुमगे लागीं आतां श्रद्धा म्हणटा ती 100% कोणा लागीं ना श्रद्धा अर्थ म्हळ्यार डीप फेथ इन गॉड कितलें डीप फेथ इन गॉड यू मे हॅव फेथ बट नॉट डीप आळ भक्ती आसा की तुमगे लागीं तितलो विश्वास ना तुमगे लागीं विश्वास आशिल्लो आसल्यार रडका म्हणून प्रश्न ना विश्वास आसल्या जाल्यार उदक येवं न्ही डीप फेथ आसल्यार खंयच्या प्रसंगाक भिवं न्ही मनशान हांव तशें केलें अशें पुरा फिलींग म्हाका वॉट हीज एक्सपिरियन्स हांव एक्सपिरियन्स इट फायनल आय डिसायडेड कळ्ळें जावचें आसल्यार कोण नोबडी कॅन अवॉयड इट आमकां उज्या वचून हांव उडना न्ही देवास म्हणून हांकां उज्या वचून उडना की समुद्रा वचून उडना आय नो दॅट आय कॅनॉट स्विम उज्या दॅट्स म्हणून म्हाका आय वील नॉट डू दॅट सो लायक दॅट तुमगेलें तें डीप श्रद्धा उरता आनी तो एनदर इम्पॉर्टंट थिंग इज हॅव सम पेशन्स आमकां फुडल्या कसन मेळना तुमकां म्हणटा पळय भगवान के घर में
देर हे अंधेरी नाही म्हणून. इट विल टेक टायम. कुठलं मेळना तें हांगा तेंगा ATM नाही ते कोण आर्च केले आनी मागीर परत डिमांड गॉड वील नॉट डू दॅट आनी ही शूड नॉट डू इट. सो आज तुमकां हे दोन क्वॉलिटी डेवलप करता, श्रद्धा एंड पेशन्स, देन डेफिनेटली यू कॅन रीच द टार्गेट. देव मेळकाले तुमकां, देवाला पावकाले रे, हें दोन जाय. हें पुरा करता खंय बट हें स्टील शेकींग. श्रद्धा शेक जाता आमगेली आनी पेशन्स आमकां उणी आसा. कितलें करचें म्हणून जाता. समटायम्स खंय जाता म्हळ्यार रे इतलो पयलो कोण म्हाका जाल्या म्हणून प्रश्न येता. आनी आय हॅव टोल्ड यू इवन ऋषिमुनी सुद्दां तांकां आत्महत्या करचे विचार आयला हें संकट पळोवन. म्हणजे परमात्म्याली एक माय कशी आसा पळय हें पयलो पाड करून वचका तुमी. देव सकल प्रकार परीक्षा करता आमकां. मचोड हांवें सांगिल्लें आसा क्रिश्चन पाद्र 25 वर्सांनी चर्चा परत सांगलें गॉड इज ग्रेट, क्रिस्ट इज ग्रेट हें पळय म्हण, ही इज द सेवियर म्हण, आनी सुसायड करून घेतलें. एक प्रसंग आयलो, ही कुड नॉट फेस द. आतां एक 25 वर्स पाद्री चर्चांत परत प्रवच करून तो आत्महत्या करून घेता म्हळ्यार पळयात तुमी. म्हणजे ताका आनी कसं सेल्फ कॉन्फिडन्स की देवा वयली कॉन्फिडन्स ना. आनी देवा वयर कोणाक कॉन्फिडन्स आसा तो केन्ना सुसायड करना. आनी सुसायड म्हणटा आत्मघात म्हणटा आमी ताका. दॅट द विकेस्ट पॉयंट. तुमगेलो वीक पॉयंट जर आसल्यार हें सुसायड म्हणटा न्ही. नेवर ट्राय टू डू दॅट. फेस करा आनी फायट करा बिकॉज गॉड इज विथ यू. तें तुमगेलें कल्पना उरका की देव म्हगेलें आसा म्हूण. आनी ते फिलिंग्स तुमी ते डेवलप करा. द गॉड इज विथ मी एंड टू बी विथ यू यू मेक सम एफर्ट्स. सो आदी गुरू मेळ्ळे नंतर हें पयलें आमगेलें लायन ऑफ थिंकींग चेंज जाता. ताजे पयलीं आमकां हें पयलें वाजलें पयलें खंय विचार घट्टी जायना. इवन आज गुरूला आयकून सुद्दां विचार घट्टी जायना. एनिवे इट मेक्स सम इम्पॅक्ट. पूण ताका एक बेस्ट एग्जाम्पल दिलें तांणी. हजारो वर्सां ते कडेन अंधकार आसता. एक गुहा म्हणा तुमी, एक घर 50 वर्स जावन लॉक जाल्लें तें घर. इट इज नॉट ओपन. एक लायट वेल तशें तुमी तें बरें खंय जाता मातसो अंधकार वता. तशें म्हणटा गुरू मेळ्ळे नंतर कोटी कोटी जन्मांत आमगेलें अंधकार आसा पळय ज्ञान तें वता म्हणून. खंयचे प्रकार तुमी एक लायट लायली तशी दिवड लायली तशी पळय अंधकार वता. इट वॉज दॅट फॉर एजस टुगेदर. जाल्यार ते एक लायली तशें पुरो गेलें. विदीन नो टायम इट हॅज गॉन. तशें गुरू केन्ना प्राप्त जाता तें अज्ञान तें म्हणटा तें कुडलें तें वता म्हूण. सो गुरू म्हणलें ती ज्ञानज्योती ती तें इट सिंबलायजीस ज्ञानज्योती. गुरू म्हळ्यार व्यक्ती न्ही, ज्ञानाचो तो भांडार. आनी ही इग्नायट्स दॅट खंयचे स्पार्क म्हणटा न्ही ताच्यान तुमगेलो तो अंधकार पुरो वता. आनी म्हाका दिसता स्लोली वता आसता. Actually, suddenly it should have gone. It's not going. Anyway, slowly vata asa. Let it go. Let it take its own time. But from your side, you don't delay. सद्य आमकां अमूल्य धन गुरुले मार्गदर्शन प्राप्त करून घेवका तांकां सांगचे म्हळ्यार आनंद. हें आमकां रियल संपत्ती आनंद. आज कितले लोकांले हसनमुख आसता दिवसांत 24 hours की 10 तास की. थोडे लोकांले डिप्रेस उरताची. सकाळी एक मूड, दनपार एक मूड, रात्री एक मूड. आतां तुमगेलो मूड नॉर्मल आसा की चेंज जाता आसता. चेंज जाता. कसा लायक चेंज जाता. कसा लायक चेंज जाता. नाही इवन ते थोडं कसं लायक जाता. ते येऊ नाही म्हणटा नो आय एम नॉट से ते कोणाक हें म्हण न्ही कळ्ळें. हांव म्हणटा कसो कस की सादारण आमकां परत येऊ न्ही. देवास न्ही थर्ड क्लास न्ही. नाही कसं लागू हब्बय येता. न्ही हांव आमचें हें म्हणटा कळ्ळें. हांव तुका म्हण इवन समटायम्स इट मे अटॅक मी ऑल्सो. इवन म्हाका जालें तें येता कळ्ळें. देवाला एक माया तशी आसता. इवन हांगा म्हणटा प्रसंग आयलो ताणें घुसके ते म्हण पळय ती गेळी राम राम म्हणटा मध्य रायली राम राम बंद जाता मध्य रायली ताची. तशें अमेरिकन घुसकी नॉर्मल टायमार राम राम फुडें म्हणटा आमी कृष्णा कृष्णा म्हण. केन्ना वाग आयलो जाल्यार देवाल उडका. केन्ना एक संकट येता पळय तेन्ना आमकां देवाल उडकासन न्ही आसता घुसकें. कित्याक वॉट इट सोर्स इज मनशाल ती तयार जायनी आमकां जावका तें. बट जायना म्हण अशें न्ही प्रयत्न करायचा जाता. बट डोंट यू फील यू आर बेटर देन पयलीं सारकें कितें बरें सांग.
बरं आणि पळय जावंच कोणाला चुकोवचें जायना. आतां ताका कशें की म्हळ्यार तुगेले निमित्त कशें जावं तूं वीस घालून दिलें किंवा ताका टायमली कसं कर न्ही ते आमी कारणीभूत जावं न्ही. आतां मनुश्य म्हणल्या नंतर आमी कसं तरी करता पळय न्ही आमकां लोटो आसा त्यात बामण म्हणटलें न्ही कोणूय आसलें तरी आमकां मनुश्य धर्म तो दॅट वी हॅव टू डू. एनीवे आनंद दुसरा सुख शांती हेंच आमगेलें ना आतां आनंद. आय एम डिस्टर्ब म्हाका सूख ना म्हाका शांती ना आनी मार्केटान मेळटा तसलें आमी हाडटा तशें तें मार्केटान मेळना तें. सुख शांती भितर आसता तें खंय आसा हां आतां तें ना आमगेलें खंय म्हळ्यार मार्केट आसलें परत घेवन येता तशें 1 कोटी 1 कोटी दिता घेवन यो म्हूण तेंच ना न्ही आमगे लागीं. सो तें कशें येता म्हळ्यार तुमकां साधनार येवका तें सत्संगांत येवका सुख शांती येता तें इन ड्यू कोर्स येता. समटायम्स तें थोडो वेळ उरता थोडो वेळ वता दीज आर ऑल पासींग फेजीस परत आसा तें बट तें तुमी विचार करता म्हणना सत्संग परत मेळना तुमकां हें अमूल्य धन आदीक थोडं खंयचें धन ना. आज तुमी आयतार परत येवन बसता कसल्याक कसलें मेळटा म्हणून आनी खंय तरी देवण घेवन म्हळ्यार तुमी इतलें नेमान वचनाशिल्लें तें पुरा तेंचें कशें म्हूण आतां हांगा तशें न्ही आनीक येवका अशें म्हणून दिसता. जो पर्यंत आमी सांगनाका की हांगा येवं नाका म्हणून त्या पर्यंत येता उरता तुमी आनी आमी सांगना तें कशें म्हळ्यार तुमगेलें आनीक तयारी ना जो पर्यंत तुमगेली तयारी जायना तेन्ना आमी हांगा यो म्हणकाचीच तुमकां. केन्ना तयार जाली तेन्ना गुरुजी म्हणटा आनी येवच नाका म्हणून म्हाका गुरुजीन तशें म्हणलें कितले वेळ म्हगेले येता तुमी आनी येवं नाका म्हगेले. हांव ज्ञानी म्हूण अशें म्हूण न्ही तांकां कळ्ळें की कशें की आस म्हूण घेवन आनी यू नीड नॉट डिपेंड ऑन मी. सो गुरू भक्ती हें परत सांगिल्लें आसा. सो आज ह्या दैवीक मार्गार तुमी आसा म्हणटात न्ही की स्पिरिच्युअल पाथ तें कशें आसता म्हळ्यार आमगेले एक संबंद आनी भावनाचेर खंय भावना आसा थंय देव आसा. आतां तुमकां देव कसो दिसता तुमगेलें फिलींग आसता तें तुमगेलें एक युनीक संबंद डेवलप केला देवाले तुमी डेवलप केला की ना पण लोकांनी केला. आतां थोड्या लोकांनी कशें की म्हळ्यार खाली हद्दपुरते संबंद कशें की म्हळ्यार औपचारीक पांय पडलो प्रदक्षिण काडलें धांवलो. आतां तुमगेलें रिलेशन तशें ना तुमगेलें कशें आसा की म्हळ्यार औपचारीक न्हय तें. सो देवालें संबंद कशें आसा की म्हळ्यार भावनेन तांचो आसप आनी आज आमगेलें आचरण आसा न्हय हें कर सांगता जा दैवीक मार्ग म्हणून पयला क्वेश्चन आपोवले आमगेले भावने प्रधान हांगा. आज आमगेले आचरण दाखोवच्या खातीर आसा की इंटरनल आमी लक्षांत दवरता. बाह्य आचरण की आमगेलें आंतरीक मनापूर्वक करतात तें विचार करता तुमी. आतां तुमी एक लक्षां म्हळ्यार तुमी एक एनालिसीस करा. तुमी आतां दाखोवच्या करची की देवाक जाय तशें करता आसात तुमी. आतां थोडे लोक हांव पळयले येद्दर आसलें म्हणून करतात तसलें आचरण आमकां नाका. आचरण कशें येवपाक म्हळ्यार देव ना जाल्यार तिके गुरू ना जाल्यार तिके करता. आनी तुमकां एक एग्जांपल दिता हांव कसलें म्हणून. 2-3 इन्सिडेंट म्हगे लायफान जाले. मे बी त्या गुरूल एक टेस्टिंग ग्रावंड आसतलो गुरून टेस्ट करता म्हणून केलें आसतलें. आतां हांगा जाल्यार कितें दिसता ना जाल्यार वेगळें जाता तशें जावं तें हांगा चुकताचे आमी गुरू फिजिकली ना म्हणून आमी तशें लागताचे. हे इन्सिडंट प्रसंग हांव सांगले 1-2 वेळा. गुरुजीन एक दिवस नॉर्मली कितें जाता गुरुजील वाडदिवस म्हळ्यार परत घरा वताची आचरण आसता न्ही भजन किंवा परत करताची. एक वर्स तांणी त्या दिवस ना तांगेले कुलदेवाला गेले. मागीर आमगेले परत गेले केन्ना येता म्हणून गुरुजील सांगचे ना रात्री येता परत आसाची. थोडो वेळ बसले येतले येता गेले. मागीर आमी गेले आमी एक 5-6 लोक गेले. आनी हें आतां तुमगेल्याक सुद्दां पळयता हांव तुमगेले सांगसान ग्रुप्स पेपर आसा पळय इट इज वेरी बॅड. तुमकां आतां तुमी हांगा 100 वर्स काडले तिका तुमकां मुखार येनाचें हांव सांगता.
कित्याक आमगेले गुरुले जाल्यार तें तुमकां सांगता आसा आनी हांव रिपिटेडली तुमकां सांगिल्लें आसा आनी तुमी स्टील यू आर नॉट लिसनींग. तुमगेलें सपरेट मेंटेलिटी आसा पळय, इट इज व्हेरी बॅड. आनी ते सपरेट मेंटेलिटी तुमी कसां केली की मुखार येनाची हें लक्षांत दवरा. हां, आनी आमी सांगिल्लें आसा न्ही तें मेंटेलिटी काडा म्हणून तुमी तें आयकून घेवन तुमी तुमगेलें केलें जर केल्यार तें तुमकां मागीर हांव म्हणलें तुमी 100 वर्स आमगेलें आसलें ते तुमकां सुदारण कसलें जायना. खाली एक समाधान मेळटा म्हणून तुमी लक्षां परत दॅट्स नॉट एवरीथींग. मागीर आमी गेले अशेंची आतां आमगेलें आसा पळय बसल्याची पुरो भजन म्हणटल्याची बट एकलो मुखार येवन वट्टू म्हणे म्हण कोणाक खुदिना. आतां आमी गेले तेन्ना हे पयलो बशिल्लो आसा ती एकलो त्या वाटेन कोण बसला. आतां तुमी हांव पळयता तसो सिच्युएशन आसा पळय ती थंय गेली कोणाली उलयना ती हांगा गेली तें पुरो कसलें कावंट जायना तुमगेलें. आमगेले कडेन पयलीं आमी भजन घेता पुरो आयले लगलगी पळय कसलें एक मेंटेलिटी पुरो लगलगी आयले. आमगेलें पयलो तबलगी पुरो आशिल्लें न्ही हांव म्हणटा म्हणून घेवन पयलीं हांगेले पुरो जालें तें हांगेलें तें चलप म्हणटा न्ही आमी म्हणटा ना न्ही भजन करून घेवन परत हांव गेलें पुरो जालें हांगेलें पुरो जालें. आनी हांणी अशी बता आसाची गुरुजी येदो हांकां दिशिल्लें ना. आनी केन्ना भजन स्टार्ट केलें गुरुजी एंट्री जाली तांगेले एदराक आयले हांकां लक्षांत गेलें ना पळय म्हणून तुमकां सुद्दां जाता हांव म्हणटा ताजे खातीर ती जो पर्यंत तुमी आमगेल्या ते वॅल्यू दिनाची. आनी हांव पळयलें सांगेलें तुमी मस्त वेळा डोंट कॅर म्हणटा तशें आमकां डेवलप जाता आसता डोंट डू दॅट. म्हाका कसलें हार्म ना तांत हार्म तुमगेलें प्रोग्रेस तें ब्लॉक जाता. सो हें एक एग्जांपल जालें. गुरू ना जालें तकी गुरू लेस्तेत थंय आसता आदर्श रुपीन तें काम करता. माणसांक खाली मूर्त म्हूण आमी लेखता ना मार्शल पवर आसा थंय. सेकंडली शिवरात्री एक दिवस गुरुजीलें एक लिंग आशिल्लें तें मार्बलाचें परत लोकांक त्या लोकांक शिवरात्री दिसा तें हें घालचें बेलूपत्र वचचें. एक वर्स गुरुजी ना थंय शिवरात्री दिवस ना आनी लोकांक वच आशिल्लें गुरुजी ना कोणूय गेले ना. शिवरात्री दीस वचले लोक गुरुजी ना म्हणून कोणूय गेले ना. आतां म्हाका कसं की वचका म्हणून दिसता. आतां म्हगेलें हांव म्हणना म्हगेली बुद्धी न्ही ती तांणीच म्हाका ती बुद्धी घाल्ली देवान म्हाका बुद्धी घाली तूं हाजी वच म्हूण. आनी तांणी कशें म्हळ्यार डायरेक्ट वचचें न्ही तें ओल्ड गोवा वयल्यान वचचें तें ओल्ड गोवाचें फेस्ट तें सेंट जेवर की तांगेलें तें एक्सपोजिशन कसं आशिल्लें तेन्ना तुमचो पिलार म्हूण आसा अक्षय वचून थंयच्या बिटेल वचून मार्शल वचून ऑलमोस्ट 20 की 15 किलोमिटर एक्स्ट्रा जाता. हांव गेलो कोणूय ना घरांत त्या लिंगेक असो 2 बेलपत्र घाल आनी वापस आयलो. सो गुरुजी आयले तूं काल आयले खंय म्हळ्यार तांकां ते म्हाका दिसता परिक्षा करची आशिल्ली तेन्ना म्हळालें तूं मुक्त जालो म्हूण. थंय एक कृत्य आसा पळय बाकी लोकांनी कसं केलें की म्हळ्यार गुरुजी ना दाखोवचे खातीर गेले तो पळय. हांव म्हणना हांव दाखोवचे खातीर गेलें ना कितें म्हण म्हगेलें आंतरीक म्हण हांव म्हणना म्हगेलें एक अहंकार जाता तो देवान म्हाका ते भितर बसून तें म्हाका करशिल्लें म्हूण हाजें हें परत जालें तो म्हणालें तूं परत पास जालें टेस्ट परत म्हणून गुरू परिक्षा आमकां कळना तें असल भक्ती जावका तुमगेली ती भक्ती दाखोवच्याक जावं न्ही म्हण हांव म्हणटा तुमगेलें आतां बाह्य की आंतरीक म्हूण. तें आंतरीक आसतना मात फल मेळटा बाह्य मागीर कशें जाता म्हळ्यार इट शूड लीड टुवर्ड्स इंटरनल. स्टार्टींग परत बाह्यच आसता बट 100 वर्स बाह्यच करता भशेन न्ही तें कशें जावपाक म्हळ्यार इंटरनल अशी जावका. सो तुमी आतां हेच्या वयलें स्टेप अवलोकन करता हांव दाखोवचे खातीर करता आस की कितें आस म्हणून करता की कितें ना जाल्यार तें हागेलें एक नमुने आशिल्लें तें एक नमुने. हांव म्हणलें परत लोकांक जाता हागे लागीं जाता तागे लागीं जाता तागे लागीं जाता आनी हांव म्हणलें अशें 100 वर्सां तें कसं प्रयोजन ना. तें कसं हांव म्हणटा म्हळ्यार आमगेले गुरुजीले तेन्ना आशिल्ले आज पसून कोणाले प्रोग्रेसी जालें ना. हांव एकलो भायर आयलो तातूंतल्यान आनी गुरुजी केन्ना दोन म्हणटा आशिल्ले तूं हांगेल्यान तूं पडनात तूं म्हूण. जाल्यार म्हाका कशें आशिल्लें काय म्हळ्यार हांव मोठो आशिल्लो न्ही आनी म्हाका तें नाका आशिल्लें तशें म्हळ्यार एकल्यान हांव वचचें अशें म्हूण. गुरुजीन 2-3 म्हळ्यार तुका जायना तें हांगेलें पळय कळ्ळें न्ही
तांकां पुरो गुर्तुरलें त्या स्टेजार आमकां गुर्तनाय कोण कोण कशें म्हूण सो मागीर म्हणलें तूं तुगेलें मोकळी करून वचतू म्हणून म्हाका अशें नाका अशें म्हणून म्हगेलें खंय अशें म्हण बट गुरुजीक परत गुर्तच न्ही हांव स्वार्थ मेन तो परत हांव म्हणटा तुमगेलें तें जावलें म्हणून म्हणटा आनी म्हाका हातूंत कसो जाल्यार संतोश ना की हांव वयर आयलो तें उरलें म्हणून आय फील पिटी फॉर दॅट म्हाका मस्त बेजार जाता ताणें सुद्दां केलें बट असल बुद्धी देऊन तें केलें कसं प्रयोजन ना सो जो पर्यंत तुमी गुरुला आशिल्ले तेन्ना गुरू सेव करता ती तर गुरू उत्तर आयकुचें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तें आयकनासतना तुमी कितलेय जर घश्टी जाली तें कसलें प्रयोजन ना सो हाजी बहुतेक तुमगेलें आचरण म्हळ्यारी एक बाह्य तें बरोवन घेयात तुमी कशें तुमगेलें बाह्य एक्सटर्नल म्हळ्यार भितर नाच म्हणना हांव तें स्टेजार करता सेकंडली तुमी विचार करता व्यवहारीक की म्हण तुमगेलें कामा पुरतें देव म्हणटा न्ही केवल दाखोवच्याक की तुमगेलें न्ही जाल्यार ओके प्रॉब्लम ना सेकंड डबल रिलेशन तुमकां स्वार्थ आसकी व्यवहारीक आसकी थर्ड आडंबर आतां उदाहरण जर घेतलेली फटाक मारली हें मारलें तें आडंबर जालें देवांतल्यान परत जावं म्हणना कळ्ळें हें आमगेलें एन्जॉयमेंटाक तें पळय आडंबर भक्ती की तुमगेली की रियल भक्ती आनी एक स्वार्थ आसकी कशी तुमगेल्यान तूं स्वार्थ आसकी कशी आतां तुमी अवलोकन केलां तुमगेलें बाह्य की इंटरनल बाह्य भक्ती की इंटरनल बाह्य येता एक दाखोवच्याक करचें येता वय की न्ही तें तुमी आतां कन्वर्ट केला कशें म्हळ्यार लेट इट बी इंटरनल सेकंडली व्यवहारीक की म्हळ्यार कामा पुरती की व्यवहारीक म्हळ्यार आतां मसलो खाण्याची कामा पुरती व्यवहारीक भक्ती थर्ड शो बिजनेस आपण केलें म्हणून कळटा दाखोवच्याक करचें पुरो हो एक व्हड हें आसा म्हणून तसो आडंबर उपयोग ना आनी फोर्थ म्हळ्यार स्वार्थ की म्हूण आतां हें कशें बरोवन घेतलें सांगलें की म्हळ्यार तुमकां असल भक्त आसले देव मेळना तुमकां म्हणून तुमी हें चेंज करता अशी भक्ती केल्यार देव मेळना तो असल भक्ती तुमगे लागीं उरना हें जर चार्ज जर गेल्यार तुमगेलें ती भक्ती देवाक पावता इतलेंच म्हाका म्हणचें आसा सो ह्यान तूं कितलेय जर आमी सांगलें की उणेची देवाले विशयान तूं हें पुरो सोल्युशन कशें की म्हळ्यार गुरू ताका मेळटा कितलेंय जर आमी हें केलें की फायनली थंयच येता तो गुरू लागीं बरें आतां गुरू पुरो लोकांक मेळना आनी कोणाक मेळ्ळा ताजो उपयोग जायना कोणाक मेळ्ळा तो मुखार येना आनी मस्त लोकांक पाप वाटो मेळना आनी वाटो मेळ्ळे लोक मुखार वचनात प्रगती करनात सो आतां गुरू मेळ्ळा जाल्यार प्रगती जायना आतां कोणी तरी लोक म्हणटात तुमकां गुरू कशें प्राप्त जाता म्हूण गुरू म्हळ्यार कोण हें पयलो प्रश्न येता कशें प्राप्त जाता गुरू प्राप्त कशें जाता म्हळ्यार एक म्हळ्यार प्रामाणीक साधना हॉनेस्ट एंड सिन्सियर साधनेंत तुमी हॉनेस्ट उरका सिन्सियर उरका तांत एक जोर म्हणटा पळय तीव्रता तें उरका कॅज्युअल न्ही मेळ्ळें मेळ्ळो हें केलें अशें न्ही मेळका म्हण हट म्हणटा पळय तांत हट उरका तीव्रता सो नंबर वन प्रामाणीक साधना तीव्रता तें स्पीड की कठोर हें म्हणटा न्ही साधना सेकंडली सिंपल एंड डिसिप्लिन्ड लायफ सादा जिवन काडटा तुमी आनी शिस्तबद्ध क्रमबद्ध उरता केन्ना आयलो केन्ना गेलो हें चलना तांतो प्रामाणीक उरता तुमी हें उरता म्हळ्यार प्रामाणीक हॉनेस्ट आनी तो प्रामाणीक तुमकां कळटा प्रामाणीक आसा की हांव कपट आसा म्हणून तें तुमकां कळटा तें गुरून सांगता म्हूण ना सो तें सेकंडांत आयलें प्रामाणीक शिस्तबद्ध खंयचे प्रकार कपट नाशी त्या प्रकार तुमी गुरू लागीं वागणुकी करता की देवाल भक्ती करता तेन्ना तुमकां गुरू मेळटा सो नंबर वन साधना तीव्रता सेकंड सरळ आनी शिस्तबद्ध जिवन थर्ड
तुम निरंतर संकल्प कर का देवा लगे देवा म्हाका गुरु प्राप्त करून दे देवाना व्यवस्था कर का ती तुम्ही सांगाल म्हणून म्हणला म्हणलं फर्स्ट प्रार्थना कोणाला वचका तुमकां देवा लेगी वचका आतां हय म्हणटा का म्हाका गुरुले धाडलेले माळशेन हांव कसं की भक्त केलें म्हण हांव भक्त म्हणून हांव सांगचें न्हय तें नाल्यार भगवगी माणसं म्हाका दाखोवन दिना न्ही गुरुस्थान नांव समेत दाखोवन दिलें स्वप्नांत सुद्दां दाखयता देव सो तशें तुमकां थर्ड कसन कितें म्हळ्यार तुमी निरंतर संकल्प कर का हांव संकल्प अशें केलो नाशिल्लो बट देवान तें पुरो करून बट तुमकां कोणाक ना कोणाक गुरू मेळना ताणें संकल्प करता देवाला सांगता उरका देवा म्हाका एक योग्य गुरू प्राप्त करून दी म्हणून आनी तुमगेलो संकल्प कितलो पावरफूल आसा कितलो प्रामाणीक आसा तसलो गुरू तुमकां हाडून दिता आनी म्हाका एक मस्त अभिमान करून मेळ्ळी म्हाका देवान बेस्ट गुरू प्राप्त करून दिलो म्हळ्यार हांवें अशें पळयलें ना म्हगेल्या जिवनांत तो की हांवें पयलीं अवलोकन केलें आनी म्हाका दिसता प्रत्येक तागेलो गुरू श्रेश्ठ बट हांव मस्तें पळयलें की खंयचे प्रकार हें नाशें आमकां कितें परत करून दिलें भितर सिंपल हें पुरा कसली अपेक्षा नाशी सो निरंतर संकल्प करता उरा तुमी आनी चवथा कशें कितें म्हळ्यार देवा लागीं आत्मीय प्रार्थना करा तुमी देवा लागीं देवा तूं प्राप्त करून दी म्हाका कसले वेळ करता आसा हें आत्मीय प्राप्तन आतां हें तुमकां पुरो मेळना तुमगेलो पूत न्ही हें तुमकां कसलें सांगता अशें म्हळ्यार कोणें तरी तुमकां निमगीत आपयलें गुरू कशें प्राप्त करून घेवचें म्हण तेन्ना तुमकां आन्सर करचो उरका ताचें पुरतें आनीक इम्पॉर्टंट कशें कितें म्हळ्यार हें कळ्ळें तुमकां निरंतर आत्मीय प्रार्थना करचें आनी सगळ्याकिंत इम्पॉर्टंट हें तुमगेल्या हातान सुद्दां म्हगेल्या हातान ना तें देवेल संकल्प हें व्हेरी इम्पॉर्टंट कोणाचो संकल्प तो देवाल आनी आमगेल्या ग्रुपांत अशें जालें तेन्ना थोडे म्हणलें आमी ते सारस्वत ब्राह्मण एक्सेप्ट करनाचे म्हूण ते ब्राह्मण न्हय म्हूण गुरुजीन एका म्हणलें तुमी एक्सेप्ट करा ना एक्सेप्ट करा देवाल संकल्प तो म्हूण ब्रह्माल संकल्प की तो गुरू जावका ताका दीक्षा दिवका म्हूण म्हगेलो संकल्प न्हय तो पण हें कितें मार्मीक आसा पळय तुमकां कसलें सांगता अशें म्हणाली देवाल संकल्प विरुद्ध गुरू कांय करचें येना न्ही तो गुरून तशें म्हळें हो ब्रह्माल संकल्प आसता म्हूण आनी तुमकां हांव रिपेर करता आसा म्हूण हें मस्त वायट अशें येवना अशें न्हय तुमकां ब्रह्म संकल्प न्हय तो हांव संकल्प करून घेवन तुमकां वयर काडका म्हणून पळयता आनी तुमी असल बुद्धी दाखयता केन्ना म्हूण आनी तुमी सांगले म्हणून हांव चेंज करचें ना तें म्हापशान सांगिल्ले नंतर आतां फाल्यां कृष्णान सांगिल्ले नंतर तुमगेलें पळोवन म्हाका हें करचें ना तें हांव कोणा आयकूं का कृष्णा आयकूं का तुमगेलें पळय आयकुता भशेन न्हय हांवें म्हणून गुरून सिंपल जर सांगलें तांगेलो ब्रह्म संकल्प आसता तो तुमगेलें तशें तो घेवन आयला तें म्हूण तशें तुमी आतां मुखाल जन्मांत घेवन येवकात हें साध्य ना जाल्यार बट हे जल्मान जाल्यार वेल एंड गूड तो मस्त आमी मुखार वचका म्हूण ना सो हें ज्ञान गुरू मेळ्ळे नंतर प्राप्त करूं येवका देव संकल्प प्रमाण फुलां आमकां मेळ्ळें सो पूर्व लोकां पूर्वजाला आशिर्वाद की कसन की तुमगेलो पूर्व जन्माचें पुण्य ते पातळीचो प्रमाण आमकां गुरू मेळ्ळा गुरू मेळ्ळे नंतर तें तुमकां तें बेनिफीट मेळ्ळें तुमकां बेनिफीट मेळ्ळे कारण आमगेलो गुरूचें कारण सो गुरून एक अशें आमकां एक करून दिलें की तुमकां एक अवेलेबल जावचें म्हणून हें सांगता गुरूल एक अपार त्याग तो अपार त्याग तुमकां म्हगेल्या मुखांतर तें तुमकां प्राप्त जाता आसा सो हाजी प्रापंचिक ज्ञान आध्यात्मीक ज्ञान दोन प्रकार आमी क्लासिफाय केलें ज्ञान दोन प्रकारचें आसा वेव्हारीक म्हणटात आनी प्रापंचीक दुसरें आध्यात्मीक प्रापंचीक ज्ञानाक आमकां स्कूल कॉलेज थंय वचपा पडटा ट्रेनिंग सेंटर्स आवसुबापय पयला प्रापंचीक ज्ञान दिता कोण दिता आवसुबापय आमगे रिलेटिव्स तशेंच सोशल ऑर्गनायजेशन्स मागीर स्कूल कॉलेज हें प्रापंचीक तांगेलें तितलें तें ताजे बद्दल दिवचें ना तांकां आतां आध्यात्मीक ज्ञान म्हणटा म्हळ्यार तें कोण दिता म्हळ्यार गुरू साधू संत ब्राह्मण आनी पवित्र ग्रंथ पळय हांगा डिफरन्स कशें आसा पळय आध्यात्मीक ज्ञान कोण दिता साधू संत गुरू आनी गुरुचरित्र भगवद्गीता तसो ग्रंथ हें आध्यात्मीक ग्रंथ प्रापंचीक ज्ञान कशें म्हळ्यार शाळा कॉलेज आवसून दिवचें वेव्हारीक ज्ञान तें बापायन दिवचें वेव्हारीक ज्ञान बापाय आध्यात्मीक ज्ञान न्हय तो एनिवे हें तुमकां दोन प्रकार ज्ञानाचें कळ्ळें प्रापंचीक ज्ञान
वेवस्था वेगळी आणि दैविक ज्ञान की आध्यात्मिक ज्ञान ही वेवस्था वेगळी. ते आध्यात्मिक ज्ञान आमकां गुरू मुखांतराची प्राप्त जावं का. आता समंतक म्हणी हरण जाल्ले एक भागवतांत प्रसंग आसा. 7 जन्माल वध केला तागेले म्हण गेल्या ती आनी अक्रूर कृष्णान ताका द्वारका आपयले. कृष्णान मागीर व्हडलो भक्त जालो तो. सुखमहर्षी म्हणटाचे परीक्षित राजा कौरवान अनेक प्रकार कपट करून तांकां फिनिश करता प्रयत्न केले, नाश करतात. तांचो लाक्षाग्रह तेंकूच आसा तुमकां. लाक्षाग्रह क्रिएट करून तातूंत प्रवेश करून तांकां लासून उडोवचें म्हूण. आनी हांवें प्रवेश केलो पांडवान कुंते सयत आनी हांवें उज्ज दिलो. ताजे पयलें पांडव भिमा कोण कितें सांगेलें म्हाका उडोवंक आसना तो तांचें पार जावन गेलो. आतां थंय कृष्णाक गोत आसा. जालें की कृष्ण गोत ना जाल्या वरी दुख काडटा आसा. पाप पांडव पुरो गेले कुंती समेत. आतां आमी तांगेली क्रिया करता म्हूण कृष्ण एक नाटक करता. म्हूण कृष्णाच खंय करता म्हळ्यार तो यदुवंशी न्ही तो तांगेले हें न्ही तो. तें आयकून घेवन तो परंपरे प्रमाणे कार्य कंप्लीट करता न्ही. बलराम मोठ हस्तिनापुरा येता. घटन खंय जालें हस्तिनापुराक जालें. हस्तिनापुरा येता. थंय पुरा भीष्म कृपाचार्य विदुर गांधारी द्रोणाचार्य तांकां पुरा मेळटा आनी मस्त दुखीत करून अशे प्रसंग जावने आशिल्ले म्हणटा. असले एक दुखात प्रसंग जाले जावने आशिल्ले म्हणून कृष्ण म्हळ्यार आनी आतां बिलीव करता की हें खरें जालें म्हूण मेलें म्हूण. कृष्णा लायली कशें नासता म्हळ्यार तें खरें मेलें म्हणून घेवन तांकां दिसता म्हूण. कृष्णान म्हळ्यार हय म्हूण न्ही तें. म्हूण कृष्णान तशें नाटक केलें की पाप जावने आशिल्लें म्हूण दोळ्या उदक काडल्या वरी करता कृष्ण. आतां भगवान कृष्ण हस्तिनापूर आयले नंतर द्वारकांत अक्रूर आनी कचबर्म आसताचे. कृष्णाक पसून तांगेलें कसं चलना तें आनी ताणें आतां ट्रिक्स करता पळयताची. आतां कृष्ण ना न्ही आमी सेफ. अक्रूर आनी कचबर्म तांणी 7 जन्माले येताचे आनी ते म्हणटाचे तूं 17 दिसांलो आशिल्ली ती म्हण कशें हाड न्ही म्हूण अपहरण कर म्हूण ताका शिकोवन दिता. 17 दिसांली ती म्हण आसनाय ती खंयच्यान तूं अपहरण कर म्हूण. तेन्ना 17 दिसान तागेली ती धुव वाक दिता म्हणून उत्तर दिलें खंय मागशी लग्न कोन्न दिता म्हूण घेवन. आनी ताका तिरस्कार करून कृष्णाक लग्न कोन्न दिलें न्ही सत्यभामाक. तें प्रसंग आयकलां कोन्न दिला न्ही. आतां 17 दीस तागेलो भाव आशिल्लो प्रसेन ताका हक्क जाल्यार यमपुरी धाडलें म्हणून. ताका कशें धाडलें पळय हक्क जाल्यार धाडलें म्हूण. महापापिश्टाचें जन्माला आयुश्य एंड जालें तात्पर्य आतां आयुश्य मुगोलें तागेलें. अक्रूर आनी कचबर्माक प्रचोदनान तो दुश्ट कसं करता म्हळ्यार ते मणी लोभान निधीर 17 दिसां मान उडयता. मणी कोणालो तो 17 दिसांलो आसा निधीर आसता तो ती ताका मान उडोवन ती मणी काण घेता. त्या वेळार 17 दिसांलो घरा आशिल्लो बायल पुरा पाप अनाथ जाली त्या पुराची आनी घटची पाप बदर त्रासाची आनी 7 जन्म तांगेलो पळयना. ताका म्हळ्यार तो मणी हाडटा आयला न्ही पळयना अशें थंय वता. सो निर्दय प्रमाण कशें एक कटूक म्हणटा न्ही बुचर हें पळय मान उडयता की तशें 17 दिसाक तो पीस करता आनी तो मणी घेवन धांवन वता. सो 17 दिसांलो ते मणी काण घेतले आतां ताका मर्डर करून घेवन वता. आतां 17 दीस कोण म्हळ्यार सत्यभामालो बापूय दोवेक दुख जाताच न्ही अशें. बापूय हज जालें पळोवन घेवन सत्यभामा दुखीत जाता आनी म्हणटा बापूय तुका ही कसली परिस्थिती आयली म्हणून पराक्रम तो निधिलतान अशें केलें न्ही म्हणून. आनी ती म्हणटा बापूय तूं गेलें हांव मेल्या बरीच आसा म्हूण. बापूय तितलो प्रेम आसता ताका हांव मेल्या बरीची अशें म्हणून ती मूर्छ वता आनी मागीर थोड्या वेळान जागृत जाता. ताजे नंतर सत्यभामा ते बापायलो शेव तेलाची कोपरगी म्हणटा न्ही तांकां दवरता आनी हस्तिनापुरा येता.
आणि थंय कृष्णाला वचून अत्यंत दुःखानं आपणाला बापयले हत्याच्या वर्तांत सांगता कृष्णाला गे आपल्या बापे दिवस मारल्या म्हणून. सर्वांतराने कृष्णा पयलें गोतासे गोतना जाल्यार बरें करता. सत्यभाम वचून सांगता कितें देवालो संकल्प प्रमाणे जाता न्ही. आतां तुमगेल्या मनाक कशें आसा म्हण तुमी म्हणटा पळय हाका कळना म्हणून. देवाक पयलो पयलें गोत आसा हें तुमकां गोतना. देवा परा करता म्हळ्यार हें तुमकां गोतना म्हण आमी आमगेले एजेंडा की आमगेले परा करताची. कृष्णा पयलें गोत आसा. हे परीक्षित राजा सर्वशक्ताचो कृष्ण बलराम हें पळय आयकून मनशा बरी रडचा लागले. आतां पळय हांव गेलो म्हूण मनशा बरी जळां उदक काडटात न्ही. आनी अशें म्हणटाची आमगेले लोकां बरें आसले की पत्त आयले न्ही म्हणून विलाप करताची. ताजे नंतर श्री कृष्ण परमात्मा सत्यभामा बलराम तो परा वचून हस्तिनापूरच्यान द्वाराक रिटर्न आयल्याची 17 दीस ताका मारिल्ले शत्रुधन्वा संवार केला आतां. हो ताका मारना लाख कृष्णान संवार केला. शत्रुधनान संवार केला आनी ते मणी घेवचा प्रयत्न केले. भगवान श्री कृष्ण आपणे मारतात म्हूण शत्रुधनाक गोत आशिल्ले. तो भिवून गेल्लो कारण कृष्ण सोडना म्हण ताका कळ्ळें. आतां तो भिवून बशिल्लो आनी ताणें कशें केलें की म्हळ्यार रक्षण चोरचे चोरून हाडले. आतां प्राण रक्षण करता कृतवर्माला वचला आनी तो म्हाका रक्षण दी म्हूण कोणाला गेला. आतां कृतवर्माला गेला. भगवान श्री कृष्ण बलराम दोगो लोक भाव भाव सर्वशक्ती ईश्वर आशिल्ले तो म्हणटा कृतवर्मा हांव अंत पडना म्हूण. हाका फेस करता गेल्यार जायना. कोण कृतवर्मा म्हणटा ताणें दोगो लोकांक मेला कांय करचें ना आनी बैल बांदून घेवन आमी खंय वचचें म्हूण तांगेलें किर्तपणान आयकलें म्हूण हें आमगेलें साध्य ना. ताणें म्हाका कुडको आसलो कंसान कशें केलें बैल बांदून घेवन तेजी कशें मुगेलें जातली. मागीर तो म्हणटा जरासंदाक कशें जालें 17 टायम्स इतलो परा कोड घेवन तो विक्ट्री कोड घेवन 18 टायम्स ताका मारलें न्ही. तशें हांव तशें एक पामर गेलें परा हें म्हाका नाका म्हूण तो कशें करता म्हळ्यार हें सांगून घेवन तो जाडून घेता. कोण कृतवर्मा तो म्हणटा हें गेल्यार जायना अशें तो जाडून घेता आनी आतां शत्रुधन्वा अक्रूराला वचून प्रार्थना करता. अक्रूराला वता कळ्ळें तूं पूण म्हाका हेल्प कर म्हूण. तेन्ना अक्रूर म्हणटा सर्वशक्ताशील भगवंत बलराम गोतासून तागे वैरी आमकां कशेल्याक वैरी म्हूण. सो अक्रूर म्हणटा हें आमकां वैर नाका हागे लागीं गोताशील कोणा गेल्यार करनाची कशेल्याक म्हळ्यार सान आसतना दोन आयकल्यान तागेलें. 7 वर्सां बालक आसतना ताणें ते गोवर्धन पर्वत हातां एक हातान धरून घेवन 7 दिवस धरिल्लो आसा. तसो अद्भुत कर्मी भगवान कृष्णाक हांव नमस्कार करता. अनंत तो अनादी 7 वर्सां दिसतलो तो अनादी आनी ताका हांव नमस्कार करता. आत्मस्वरुपी देवाक नमस्कार अशें तो धाड वता कोण अक्रूर. आतां कर्तव्य जायना म्हळें अक्रूराक जायना म्हळें. आतां शत्रुधन कशें करता की म्हळ्यार तागेलें आशिल्लें म्हण आसा पळय अक्रूराला दवरता. अक्रूराला दवरता आनी डेली ते 100 योजन म्हणटात की 1 योजन म्हळ्यार कितकी ह्यान जाता मैल. तसो एक घोडो घेता तो भिवून ते घोड्याच्यान धांवते सूर करता घोडा घेवन. सुकुमार परीक्षित राजा भगवान श्री कृष्ण आनी बलराम शत्रुधन कोणता आसा पळय चोरिलो द्वारकांत तुलांक गेले ताका विशय कळ्ळें. तो गरुड ध्वज कृष्ण परमात्मा गरुड ध्वज गेलो महावेगान. तसले एक घोड्या गाडी रथ घेवन ताणें तागेल्या मामाक मारिल्लो आसा पळय तेगेल्या बामणाक शत्रुधन मारले. सत्य हें कोण ती सत्यभामा ताका मारचे खातीर मागीर लागलाच म्हळ्यार शत्रुधनाला मागची लागला. कृष्ण मागचे स्टार्ट केलें. तो अति वेगान वच घोड्याक घेवन तो वता आसा. मिथिला पट्टण पावले. आतां जनक राजाले मिथिला पट्टण उपवनांत तो तागेले ते शत्रुधनाला घोडे आसा पळय पडले. टायर्ड जावन कितें देवाले लिहिलें कितें पडले. आतां ताणें कशें केलें म्हाका भंय जाणटा. तो घोडो गेलो न्ही आतां की धांवन कितलो धांवतालो धांवन धांवन म्हणून पांयान धांवते सूर केलें ताणें.
कृष्णान तें पळय पळयलें युद्धात न्हीच कृष्णाक मदत मिळाली तो शस्त्र ना जाल्यार शस्त्र घेवन युद्धाक कर ताका गाड ना घोड्या गाड ना म्हणून हांवें कसं कृष्ण सुद्दां देंवलो हांवें धांवचें सुरू केलें कृष्णान तशें समलें न्ही मारचें म्हणून ताका फॉलो केलें ताणें मागीर ताणें कशें केलें की ताका सोंड अशें म्हाका शिंवचें न्हू सुदर्शन चक्रान तागेलें म्हाका तें छेदन केलें आनी तागेलें वस्त्र आशिल्लें शमंतक मणी सोदली ताणें जाल्यार ती मणी मेळना म्हण ताका मेळना कसं म्हळ्यार अक्रूराल आसली ती मणी मेळना ताका लागीं श्री कृष्णाले अण्णाचे बलरामाला येत तो शत्रुघ्न बगी मारील जाल्यार आमी म्हूण तागेले मणी ना बगी मारून ताका मण ना तागे लागीं तेन्ना बलराम म्हणटा कृष्णा शत्रुघ्न शमंतीक मणी दुसरें खंय कितें दवरच्या पड ताणें आनी तूं कसं कर द्वारका वच ते कोणाले आसा म्हणून शोध कर ती द्वारकांत आसतली थंय वचून तूं शोध कर आनी म्हगेले प्रिय मित्र आशिल्लो विदेह राज हांव हांगा पळयता तूं वच हांव म्हगेले मित्रा कडेन हांगा मेळता म्हण कोणाक हो म्हणटा बलराम म्हगेले हांगे लागीं उरता राज्यान आतां तो मित्र लागून उरलो आनी हो द्वारका वता परम पूजने बलराम राजा आयलो म्हणून मिथिला नरेश ताका भारी आनंद जालें कृष्णा लंडांक आयलो म्हणून भारी आनंद जालें ताका पुजा सामग्री हाडून तागेले पूजा करता ताका आनी बलराम त्या हातींतल्यान भारी खुश जालो तो बरोबर थंय राबलो खंय तो मिथिला नगर तेन्ना दुर्योधनान कशें केलें म्हळ्यार घेवन गदा युद्ध शिकलता हे मुखार जावं ते कशात पळया हा गुरू म्हणून स्विकार केला ताणें आनी तुमी गदा युद्ध म्हगेले पाट घेवका म्हणून ताणें प्रॉमीस घेतिल्लो आसा सो मुखार तागेले सेव आनी करून घेवन दुर्योधन मित्र येवन तागेले गदा युद्ध शिकूंक घेतलें ताणें ह्या वटेन प्रिय आशिल्ली सत्यभामा प्रिय कार्य करून म्हणटा पुत्र पितृकार्य आसा पळय कोर न्हू भगवान कृष्ण द्वारका आयले नंतर तिगेले आशिल्ले ते शत्रुघ्नान मेलतकी समंतक मणी तागेले मेळना म्हूण ते कळ्ळें तो मेलो तागेले नाशिल्ले म्हूण ते विशय कळ्ळात ताजे नंतर कृष्ण तागेले माम आसा पळय सत्राजीत तागेले ते परलोकाचें म्हळ्यार मारून काडिल्लें आसलें ताका तें पळय क्रियांनी कळयता असलो लोकांक मेळून घेवन हाणें मारिल्लें न्ही ताका मोसान करता शत्राजीताक मारत्या कारण कोण म्हळ्यार शत्रुघ्न अक्रूर आनी कचोरीन ताणें प्रेरेपण केलें भगवान कृष्ण शत्रुघ्न मारिल्ले विशय आयकून भिवन धांवन ताणें अक्रूरांनी आमगेले प्रेरण केलें तांणी सो आनी भिवन धांवले द्वारका सोडून परत धांवन वचाची हे परीक्षीत राजा सुकुमार म्हणटाची अक्रूर द्वारका सोडले नंतर द्वारका निवासीक अनेक प्रकार अनिश्ट आयल म्हूण लोक भावंती ताणें कळ्ळाक ताणें गेले नंतर परत स्टार्ट जालें म्हूण तशें तांकां फिलींग जालें अनेक अनिश्ट येता आसा द्वारकांत कारण कशें म्हळ्यार अक्रूर धांव गेला हांच्यान अक्रूरा निमित्त आमकां तो गेले निमित्त अशें म्हणून तांकां लेखताचें जाल्यार हाजे मागशें कृष्ण महापरमात्मान महात्म्य आसा म्हूण तांकां लक्ष आयलें कृष्णाल खेळ म्हणून कोणाक लक्ष आयलें ना ताणें लिंक खंय केलें की म्हळ्यार अक्रूर गेले म्हणून पळय आमकां अनिश्ट पुरो घडटा आसा द्वारकांत तशें म्हूण सो देवान आसतना पळय अनिश्ट कशें जातालें हांगा द्वारकाधीश थंय आसा अक्रूरा निमित्त कशें जाता हांगा बट लोकांक एक भ्रमा एक वेळा काशी राज्यांत काशी राज म्हणून आयकलें तुमी राज्यांत पावस ना जालो खंय दुश्काळ म्हणटा न्ही त्या वेळार काशी राज तागेले राज्याक आयला अक्रूरा बापाय काशी राज्यांत दुश्काळ अक्रूरा बापाय थंय येता केन्ना ते काशी राज्याक तेन्ना ताणें तागेले बापाय अक्रूरा बापायलें नांव शपल खंय काशी राज्यान तागेली धूव ती गांधिनी तिका दोन लग्न केलें खंय तेन्ना गांव बरें पळय पावस खंय राज्यांत अक्रूरा बापायले विवाह करून दुवे दोन पळय पावस जाला थंय आनी तांकां कशें लागता पूत तशें आसतालो हो येयलो म्हळ्यार पावस जातालो समृद्धी जाताली आनी खंयच्यान आयला थंय रिश्ट जाता द्वारकांत तशें चलना अक्रूर हांगा आयला तसो बापायलो पूत न्हय तो अशें म्हूण ते लक्षाची
आतां क्रूर आयला हांगा जाय तितलो आमकां पीक आनी आसता पळय भरतलो पावस जातलो समृद्धी जातली आमकां खंयचे कश्ट उरयस ना महामारी उपद्रव ना म्हणून परत लोक उलोवंक येतात तें पुरो आयकून कृष्ण भितर आसता तें पुरो लोकांना आयकूच उलोवचें आसता पळय तें पुरो आयकता आनी भगवंत अशें विचारता म्हणून लेखता अक्रूराक हांगा पळोवया म्हणून अक्रूराक आपयता सोदून म्हणून आनी ताका लोटून उलयता लिपून बसयला ताका लागीं अक्रूरा लागीं उलयता भगवंत ताका कृष्ण परमात्मा आत्मीय स्वागत दिवन सत्कार करता आनी छंद तागेलो उलयता कृष्णाक गोचच ना कोणाक कशें करता म्हणून सुखमच म्हणटात परीक्षा राजा प्रत्येकाल मनात संकल्प कशें देवाक गोच आसना तुगेल्या मनाक कसं ताका गोच आसा म्हगेल्या मनाक सो तुमी हांगा बसून कसलें केलें की ताका पयलो भितर गोच आसा कोण कोणा म्हणून कसं चलता कोणाक कपट भावना आसा कृष्ण परमात्मा पुरा गोच आसा आनी ते सर्व लोकांक संकल्प गोच आसा कृष्ण परमात्मा हसत हसत क्रूराक म्हणटा दानपाती तागेलें टिकप खंय तो क्रूर हे बापा शतधनवाल प्रकाश आशिल्लो मणी संपत दिवं समंतक मणी तुगेले घास म्हणून पयलें गोच आसा म्हणी तुगे लागीं दवरल्या म्हणून म्हाका हें गोच आसा कोण कृष्ण म्हणटा 17 दिसाक दाल चडोवंक नाशिल्लें हें तूं गोच आसा ती कोणाली प्रॉपर्टी जावंक आशिल्ली दाल चडोवंक वचकांनी 17 दिसाक नाशिल्लें ताजे खातीर तुगेलें धुव आनी तांगेलें चेडूं ताणें केलें पयलें पिंडदान तिलांजनी कळमांतरान केलें तागेलें ऋण ताणें पिरशिल्लें आतां हक्कू कोणा म्हळ्यार तांकां म्हळ्यार हाका सतबामान धुवेन केलें न्ही तें आनी तागेलें चेडवान हक्कू तांकां तो हक्कूदार तान्नासाची हें शास्त्र संप्रदाय ते म्हणे आमकां मेळका कोण पितृकार केलें तांकां मेळका न्ही तें आस्ती पित्रार दिता आसता तांकां मेळका आमकां मेळका तें जाल्यार ही म्हण तुगे लागीं उरो समंतक म्हण तुगे लागीं उरो कशें लागीं म्हळ्यार हांवें कृतनिश्ठ आनी पवित्र आत्माचो आसा आनी इतर लोकांक ती म्हण दवरून घेवच्यो घेतना हांव दवरून घेना कित्याक हांव कृतनिश्ठ आसा पवित्र आत्मा आसा आनी म्हगे लंड बलराम आतां हांव सांगिल्लें आनी तूं विश्वास दवरना हेची व्हड समस्या जाल्या आतां हांव सांगिल्लें तो आयकना म्हूण म्हगे लंडा तशें ती म्हण तुगे लागीं उरो हे भाग्यशाली क्रूराक तूं ही म्हणी दाखोवन आमगेले इश्टमित्र बलराम सत्यभामा जांबवती तांगेले संदेह परत दूर करता तुवें आनी तांकां शांत मेळटा तशें कर म्हूण तांगेले मनां एक संशय आसा पळय समंतक म्हण तें दाखय तें आसा म्हणून आनी तांकां शांत मेळ्ळो म्हूण आनी ते म्हणे प्रभावान आयले कडेन तूं स्वर्ण वेदी आशिल्लो महायज्ञ निरंतर करता म्हण म्हाका कळ्ळें तूं आतां ह्या दिसांनी यज्ञ करता आसा कसो लेख म्हळ्यार हें म्हणी आसा म्हणून कळ्ळें हें म्हाका गोच आसा पयलीं तूं करनाशिल्लो आतां यज्ञ करता म्हळ्यार म्हणे प्रभावान म्हाका हें कळ्ळें म्हूण सुकुमार म्हणटा परीक्षीत राजा कृष्णालें उतर आयकून सांत्वन उतर आयकलें जाणा समाधानकार प्रेरीत जालो क्रूर वस्त्रांत तुजो दांतलो समंतक म्हणी भायर काडटा लिपून दवर काडटा आनी कृष्णाक अर्पण करता हें देवा हें तुगेलें प्रॉपर्टी तूं घे म्हण अर्पण केलें ताणें भगवान श्री कृष्ण ते समंतक म्हणी तांकां पुरो दाखयता ज्ञाती बांदक तांकां पुरो दाखयता ज्ञाती बांदवाक आनी तागेलो एक अपवाद आयलो आशिल्लो पळय समंतक म्हण आनी चोरलें म्हूण तो अपवाद काणून घेता तो म्हगेलें ना तें क्रूर आयलो आशिल्लो म्हण तो बरो लोकां लागीं तो अपवाद गेला तो देवा बेरी आतां तें दवरता कसो समर्थ सोच आशिल्लो कृष्ण तसले म्हणी कोणाले उरका कृष्णा लागीं उरका जाल्यार तें पुना क्रूराक वापस दिता तो सर्वशक्त सर्वव्यापक आशिल्लो भगवान श्री कृष्ण हागेले परम मंगलकारक हें आख्यान श्रीमद भागवताचें कोण आयकता तांगेले समस्त पाप राशी खंयच्या प्रकार अपवाद आयल्यार एलिगेशन म्हणटा न्ही तांगे वयली फॉल्स अपवाद आयल्यार
खंयचे प्रकार कळंक आसल्यार हें कांड उडयता मान उडयता पुरा. सो हें अध्याय आयकून तुमी समंतक म्हणीचें सर्व प्रकार जावन मुक्ती जावका पापांतून, सर्व प्रकारचे एलिगेशन मुक्ती जावका, कळंकांतल्यान मुक्ती जावका. हें कोणालें आश्वासन आसा म्हळ्यार पुराण करतालें आश्वासन आसा की हें अध्याय स्मरण केल्या पुरो सर्व प्रकारचे दुश्किर्ती, बॅड रेप्युटेशन म्हणटा पळय ताच्यान तुमी पार जाताची, सर्व प्रकार पापान तुमी रिलीज जाताची आनी परमशांत प्राप्त जाता तुमकां. आनी म्हाका दिसता प्राप्त जाले, परमशांत प्राप्त जाले. तुमी अशें लायक हें अध्याय आयकून म्हगेले पाप पुरा गेले. पुण्य संग्रह करता आयतना पाप गेले नंतर खाली जाता वय की नाही. आनी पाप हाडना करता तूं तसं करा म्हळ्यार पुण्य संग्रह करचे प्रयत्न केला. आमी स्टार्टींग चेंज केलें की पुण्य संग्रह करा आनी आतां पाप गेलें अशें ते गिल्टी मायंड वचता तुमगे लागीं. आतां आमकां दिसता आमी कोणाक वायट केलें ना म्हणून म्हाका गोत आसा, थंय गेलो तेका हांव एक सांगता आनी लोकांना म्हळें कोणी तरी एक रिलायज जावं तशें हांव एकल्यान सांगेत सो तशें तुमकां सर्व लोकांचं सर्टिफिकेट मेळटा. तें कश्ट आसा बट मस्त टायम घेता ताका, एक क्रेडिबिलिटी एस्टाब्लीश करता. एक दोन वर्सांनी जायना तें विश्वास म्हणटा पळय तो मस्त मस्त लागता एक कॉन्फिडन्स घेवचाका. ते तुमचो पयलो प्रयत्न करता देवाला विश्वासाक पात्र जावका आमी. तें जर जाल्यार आमकां आनी कसं कमीपण आसा. परमात्मा की जय.